हे मेन सारकें आयज कॉमन पार्टेक येता, क्लबान वयता, जावं खंय रेस्टॉरंटार ड्रिंक मारता, मागीर तो गाडी घेता वयता आनी मागीर चडशे इन्सिडंट रातचे जाता. सो नाका बंदी आसले पुलीस जो एक युनिफॉर्मान बसून आसलो न्हू कस्टमर भियेतले. रेंट बायक रेट ही सेपरेट आहा आनी रेंट काराची सेपरेट आहा. रेंट कार अरावंड मतलब रेंट कार एक मिनिमम मॅन्युअल गाडी घेवशी जाल्यार 1200 ते 1300 रुपया आहा. ही रेंट कार मॅन्युअल गाडी धाकटे गाडयेचे उलयता आनी बायकीचे कशें आहा 300, 400, 500 डिपेंड तेजे म्हणजे गाडये सकट पळय एक फसिनो मागीर बुलेट थंय डिपेंड तेजी रेट थंय सेम आमचे रेंट काराची. ड्रिंक एंड ड्रायव्हाक चड इश्यू जाता, ड्रिंक एंड ड्रायव्हाक चड इश्यू जाता आनी आमी आयज एक अवेरनेस व्हिडियो काडून सगळ्या लोकांक दाखयल्या आनी आमी सगळ्यांक जशें नितेशान सांगलां पळय तशें ह्या फुडें कोणी ड्रिंक एंड ड्रायव्ह कस्टमर करता आमच्या सगळ्या कडेन भुरगे आसता, चड टॅक्सीवाले भाव आसा आमचे आनी बाकीचे कोण फ्रेंड्स आसा तांकां सांगतले आमी व्हिडियो काडा पुलिसांक फोन करा. ड्रिंक एंड ड्रायव्ह केल्यार कस्टमर सांगा तुम्ही ड्रिंक एंड ड्रायव्ह दारू पिये आप चलाव मत, आमी पुलीस को बुलाते डायरेक्ट पुलिसान तेचेर एक्शन घेवची. कित्याक हे सगळें कितें जाता पळय आमच्या लोकलांक त्रास जाता. सो आमी कोणाक लोकलांक त्रास करूंक शकना. सो आमचे रेंटकार आसा पळय ह्या फुडें कोण ड्रिंक एंड ड्रायव्ह करता गाडयेन सोरो सुद्दां दवरपाक दिवचे ना आमी, गाडयेन कांयच दवरपाक दिवना. तुमी गाडी तुमकां भोंवंक दिल्या तुमी भोंवपाचें परत हाडून दिवपाचें. आयज जी ऑल गोवा आमी आतां कमिटी फॉर्म केल्या ती जावन आसा बरें आमकां म्हणजे फुडें आमचो इशूज आसा तो फुडें व्हरपा खातीर मेन आमी एड्रेस करपाक जो गव्हर्मेंटाक आनी लोकलाक जो त्रास भोगता तेजेर खंय तरी आतां जाता तितलें आमी सोल्युशन काडून जाता तितले बेगीन सॉल्व करतले.